गोंयचो क्रांती दीस हो गोंयच्या इतिहासांतलो एक खूब म्हत्वाचो दीस. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ह्या नामनेच्या स्वातंत्र्य सेनानीन गोंयांत येवन ते उमेश बाबान सांगले तशें ते गोंयांत खरें म्हणचे जाल्यार विसव घेवपा खातीर आयिल्ले आनी ते विसव घेवपा आयिल्ले कडेन गोंयांत खूब जुलमी पुर्तुगीज राजवट चालू आशिल्ली. तरतरांचे तांचे जाच तरतरांचे अत्याचार मारहाण अशे प्रकार हांगा चालू आशिल्ले. खुबशे जे स्वातंत्र्य सैनीक आसा आमचे तांकां हें सोंसना आशिल्लें पूण ते कांय करूंक शकनाशिल्ले. जेन्ना आमचे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयले विसव घेवपा खातीर म्हणून डॉक्टर जुलियांव मिनेझीस हे तांचे इश्ट आशिल्ले गोंयचे आनी तांगेर ते रावपाक म्हणून आयिल्ले. अशा वेळार हे सगळे स्वातंत्र्य सैनीक तांकां वचून मेळ्ळे आनी राम मनोहर लोहियाक सगळें हांगा कितें घडटा गोंयांत कितें जें घडटा तें सांगलें. तेन्ना गोंय स्वातंत्र्य जावं नाशिल्लें. तेन्ना ते तिडकीन सगळे हें जावन उठून एका आनीक भिनासतना निर्भीडपणान हांगा आयले ह्याच लोहिया मैदानाचेर. ताका लागून हें जें मैदान आसा गणेश बाबान सांगले पयलीं एक ल्हानशी दोंगुल्ली आशिल्ली पूण आज हें इतिहासीक लोहिया मैदान ज्याचेर तांणी क्रांतीची ज्योत पेटयली आनी ताका लागून ह्या क्रांतीची ज्योतीक लागून 19 डिसेंबर 1961 वर्सा गोंय स्वातंत्र्य जावपाक पावलें. आतां तुमी विचारलें की ह्या हातूंतल्यान नवे पिळगेन कितें संदेश घेवपाक जाय की आज जें पळय आमचें गोंय राज्य जालां आनी हे जें पळय आमी सत्ता भोगतात आनी सत्तेची फळां हे लोक जे भोगतात आतां ते खरें म्हणचे जाल्यार हांगच्यान सुरवात जाल्ली ही क्रांती दिसा पसून ताची सुरवात जावन ताजें गोंयचे मागीर उपरांत सुटका जाली ताका आमी गोंय मुक्ती दीस म्हणटात 19 डिसेंबर 1961 ह्या वर्सा. आनी ताजे उपरांत आतां जें पळय आमकां स्वातंत्र्य आमी सगळें स्वातंत्र्याची फळां आज बरें बरें पळयतात की ह्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी जे अत्याचार जे हाल अपेष्टा ज्यो तकालशी दगदगी ज्यो सोशिल्ल्यो तो कोणाक आतां खबर ना. ते स्वातंत्र्य सैनीक कोण म्हणटा ते आयचे पिळगेक खबर ना. कित्याक आमी हो प्रोग्राम दर वर्सा लोहिया मैदानाचेर आयोजीत करतात. तातूंत भितर आमी प्रस्न मंजुशा ही स्पर्धा घेतात. कितलीशी म्हायती आसा ती कळपा खातीर आमी घेतात. पूण तुमकां सांगपा म्हळ्यार आज लोक ती उत्तर दिवपा खातीर बेगीन गुगल पळयतात. मागीर तांकां स्वातंत्र्य सैनिका विशीं कांयच सारकी माहिती ना, तांकां तातूंत इंट्रस्ट ना. अशी ही पिळगी जी आसा त्या पिळगेक आतां आमचो स्वातंत्र्य संग्रामाचो हे गोंयचें स्वातंत्र्य आमकां कशें बाबा मेळ्ळें कोण कोणें आपणाची आपली अविनाश बाबान सांगलें तशें आपले प्राण ओतले आपले प्राण दिले आपले संवसार सगळे वाटेक लायले आनी हें तुमकां जें स्वातंत्र्य आमकां जें आमी पळयतात पळय न्ही हाजी म्हायती ह्या आयच्या पिळगेक खबर आसप खूब गरजेची. पूण आज आमी पळयतात की प्रत्येक भुरगो जो आसा ताका फक्त मोबायल आनी बाकीचे ह्यो ज्यो बाकीचे एक्सटर्नल गोश्टी आसात त्यो खबर आसा पूण हांगचें कांयच खबर ना. येदे व्हडले नांवाजते डॉक्टर राम मनोहर लोहिया कोण, चंद्रकांत केंकरे कोण अशीं जर नांवां जर आमी घेतलीं जाल्यार भुरग्यांक कांय खबर ना. सो आज हो ऑफकोर्स इतिहास तांकां ते शिकतात गव्हर्मेंटान शाळेच्या लेवलाचेर हें पुस्तकां भितर ताचो आस्पाव केला पूण तांकां व्हडलो आसा तातूंत इंट्रस्ट ना. सो आज काल तांकां तांचे मेरेन हें शिक्षण वचपाक जाय. ह्या स्वातंत्र्य सैनिकाच्या त्यागाचो तांकां तांची म्हायती तांचे मेरेन पावपाक जाय आनी तांणीय बी बरे भावी नागरीक जावन हें जें पळय आतां आमचें स्वातंत्र्य आमकां मेळ्ळां ताचें सुराज्य करपाक जाय. Like, subscribe, and get notified.